भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मोगाच्या भावो भयणीनो ह्या सकाळच्या वेळार आज आमी देवाचें उतर नियाळ करन देवाच्या उतराचेर आयचो दीस आमी आराम करया. आयचो दिसाचो संदेश जावन आसा जेरमायाच्या बुकांत हांवें विंचून काडलेलें उतर जेरमाया चॅप्टर 10 वर्स 10. जेरमाया अध्याय 10 वळ 10 अशें म्हणटा. सर्वेस्पोर खरो देव तो जिवंत देव. वय मुगाच्या भावानो आनी बेडीनो सर्वेस्पोर खरो देव आनी तो जिवंत देव जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमकां आमच्या चलत्या जिवितांत आमकां कळीत आसा. सकाळीं उठून आमी मागणें करता जेन्ना आमी कामाक वेता या कसलेंच बरें काम करता आमी मागणें करता. जेन्ना संजेचें फाटीं आयिल्ल्या उपरांत आमी मागणें करन आमी न्हिदोंक वेता. कित्याक म्हळ्यार आमकां एकल्यान रचला आनी तो आमचो देव आनी तो आमच्या सांगाता आसा. आनी जेन्ना हांव ताचे लागीं मागता या ताचे लागीं उलयतां तो म्हाका आयकता. त्या देखून जेन्ना हांव मागता या ताच्या लागीं उलयता तो म्हाका आयकता जाल्यार खंडीत जावन दी मोगाच्या भावांनी बिणनो तो जावन आसा खरो देव आनी जिवंत देव. त्या देखून मार्काच्या वांजलांत आमी पळयल्यार अध्याय 12 वळ 20 आनी 7 मार्क चॅप्टर 12 वर्स 27 थंय जेजू मैजेची उतरां अशें म्हणटा. मैजे लागीं देवान अशें म्हळें हांव देव अब्रामाचो हांव देव इजाकाचो हांव देव जाकोबाचो. जिव्यांचो देव तो मेल्ल्यांचो न्हय. वय मुखाच्या भावांनो आमचो देव जावन आसा जिवंत आसोल्ल्यांचो देव म्हळ्यार तो जिवंत देव मेल्ल्यांचो न्हय. कित्याक म्हळ्यार जेजू हें कित्याक सांगता म्हळ्यार जेजू लागीं पुनर्जिवनपणा विशयांत तर्क करूंक आयले
आनी एक पंगड जावन आसा सदुजेव असो एक पंगड. आनी जेन्ना सदुजेव असो पंगड पुनर्जिवंतपणा वशांत ते पात्यान येतल्या वेळार जेजू तांकां सांगता, आमचो देव जावन आसा जे आमी पात्यांत हांव तो जिवंत देव, तो मेल्ल्यांतलो न्हय. त्या देखून आमचो देव मोगाच्या भावांनी बिळनो पुर्वाजांचो देव म्हणून पयलें थावन आयिल्लो. त्या देखून अब्रामाचो, इजाकाचो, जाकोबाचो सर प्रवाद्या सांगता आसलो वेळा काळार तो आसलो. त्या देखून आमी पळयता तें बरें एक कंतर, वेळा काळा पोरवी वय देव वेळा काळा आसलो. त्या देखून पोरण्या सल्ल्यांत आमी पळयता तोच देव सो दिसांनी ही पृथ्वी रस्ता. तो एक रस्तार जावन आसा चकटांचो. त्या देखून मोगाच्या भावांनी बिनो आमचो देव जावन आसा जिवंत देव. जोशुआच्या बुकांत आमी पळोवचें जाल्यार जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 10 जोशुआच्या बुकांत अध्याय 3 वळ 10 जोशुआ अशें म्हणटा, तो जोशुआन लोकांक अशें म्हळें, जिवंत देव तुमचो मदें आसा म्हूण तुमी ह्या वरवीं समजत आल्यात. जिवंत देव तुमचे मदें आसा. वय मुखाच्या भावान आनी भयणो, आमचो देव आमचे मदें जिवंत आसा. कशें जोशुआन इस्रायल लोकांक सांगलें, आमचो देव जिवंत देव आनी तो आमचे मदें आसा. हाका सांगितलें जाल्यार ताच्या लागीं जाय तितलीं उदाहरणां आसलीं, प्रूफ आसले म्हणयत. कित्याक म्हळ्यार पयलें जावन आसा गुलामपणांत थावन तांकां सोडयलें. कश्टांत आशिल्ल्या इस्रायल लोकांक ताणें सोडयलें मैजेच्या मरिफात. आनी तोच देव मैजे कडेन म्हणटा, हांव ह्या लोकांचे कश्ट पळोवन म्हाका बिरमत दिसता. पळय, एक जिवंत देव ताचे सेंटिमेंट्स, ताचे फिलिंग्स सांगूंक शकता. वय मोगाच्या भावान, एक मोडें आमचे कडेन उलोवंक शकना, ताचे फिलिंग्स आमकां पळोवंक शकना, ताच्या तोंडार कसलेंच फिलिंग्स आसनात. ते एक मोडें जावन आसा. पूण एक जिवंत मनशा लागीं आमी गेल्यार त्या मनशा लागीं उलयतना ताचे लागीं ताचें उलोवणें मात्र न्हय, ताचें सगळें बॉडी लँग्वेज, ताचे कुडीची लँग्वेज भाशा आमकां समजता. तशेंच आमचो देव जिवंत देव जावन आसा. त्या देखून सादारण एक न्हय सबार उदाहरण जोशुआ लोकांक दिता आनी सांगता, आमचो देव जावन आसा जिवंत देव, तो आमचे मदें आसा. तुमी समजत आल्यात. कशें समजोवचें? पयलीं हांवें तुमकां सांगलें, त्या लोकांक, कश्टांच्या लोकांक ताणें भायर हाडलें. दुसरें जावन आसा, तांकां जेन्ना पिवंक उदक नासलें, पिवंक ताण लागताली, ताणेंत आशिल्ल्या लोकांक देवान उदक दिलें पत्रातावन. वय मोगाच्या भावान आनी भयणो, अशें मुखार चलोवन आसतना तांकां खावंक नासल्या वेळार मान्ना दिलें. एक जिवंत व्यक्ती आनी एक जिवंत व्यक्तीक कितें जाय म्हूण समजता. एक जिवंत व्यक्तीक एक मेल्लो व्यक्ती कितें जाय म्हणून समजना, समजूंक शकना. वय ती कूड जावन आसा, ह्यो जीव जावन आसा. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणो, त्या देखून एक जिवंत देव लोकांचे कश्ट समजून तांकां तो भायर हाडून येता, तांकां पिवंक दिता, तांकां खावंक दिता. तांचे थंय वैरी तांकां धाड गेल्ल्या वेळार तांकां राखता. त्या देखून जोशुआ म्हणटा, तो कानागारांक, हितीतांक, हेवितांक, फेरिजितांक आनी अमोरितांक आनी जेबिसतांक तो धांवडयतालो. म्हळ्यार हेर लोक तुमचे वयर झुजोवंक आयिल्ल्या वेळार ते तुमचे जिखचे नात, बगार तुमी यशस्वी जाताल्यात. कित्याक तुमी लढचे न्हय, बगार तुमचे थंय जिवंत देव लढाई करता, झगडें करता, झूज करता. पळय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तर तोच जिवंत देव पोरण्या सोल्ल्यांत आसलो. नव्या सोल्ल्यांत हांवें सांगलें, मार्काच्या वांजेलांत आमकां पळोवंक मेळटा, जेजू म्हणटा तो जिवंत जावन आसा.
जिव्यांचो देव तो मेल्ल्यांचो न्हय. वय आमचो देव जिव्यांचो देव, तशें म्हळ्यार तो एक जिवंत देव जावन आसा. तर मुखाच्या भावांनी बिनो तो जिवंत देव आमचे मदें लगभग 33 वर्सां ह्या पृथ्वीर चलोवन गेलो आनी आज आमचे मदें तो आसा. आमकां आयकता, आमी मागणें केल्या वेळार तो आमच्या मागण्याक कान दिता. तर आमी सकाळीं दनपारां सांजेचें जेन्ना वेळ मेळटा त्या देवा लागीं आमी उलयता, कित्याक तो आमकां आयकता म्हणलें एकच भरवशान मुखाच्या भावान आनी भयणीनो. जे आमी ताका पळोवना बगार तो आमकां पळयता. आपुट्टू टायमार त्याच्याच टायमार आमकां आमी खंडीत ताका पळयताले हांव मुखामुखी पळयताले हांव, पूण आतां तो मात्र आमकां पळयता. त्या देखून मुखाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमी ह्या एका टॉपिकाचेर ह्या एका संदेशाचेर आमी नियाळ करता आसतना उडास दवरया. जेन्ना तूं उलयता आसतना तुजो देव तुका आयकता, कित्याक तो जिवंत देव जावन आसा. खंडी जावनय तो एक जिवंत देव आसा. त्या देखून जेरमाय म्हणटा अध्याय 10 वळ 10, पूण सर्वेस्पर खरो देव तो जिवंत देव. त्या देखून आज तुमकां वेळ मेळ्ळ्या वेळार हें तुमी रिपीट करा आनी सांगा, म्हजो देव सर्वेस्पर खरोच देव आनी तो जिवंत देव. म्हजो देव खरो देव आनी तो जिवंत देव. वय मुगाच्या भावान न्हू, तो पडकिरो देव न्ही पगार खरो देव. तो मेल्ल्यांतलो देव न्ही पगार जिवंत देव. त्या देखून त्याच देवाक आमी आराधन होगलाप स्तुती करया आमच्या जिवितांत, कित्याक आमी जावन आसा ताची परसा, ताची भुरगीं. आतां आमी गायन भजन करया आनी 5 देवाचे पासोवणे सांगया. सर्वेस्पर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. महाकार्या केल्यान सर्वेस्परा, विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान. म्हजो नांव वाचतलो जियेतलो, अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो. सर्वेस्पर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय, ओळादीक सोडवोनान म्हजो जालोय. देखून हांव तुका आज अर्गां दिता, तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता. सर्वेस्पर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. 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 दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे पळसळशे करता, तो भलायकी जीवित आनी आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना,
दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता ताचो मोग, संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता. मोगाच्या भवन आनी बिडिनो, ह्या सकाळीच्या वेळा आमचो दीस आराम करच्या वेळार जे कितें आमी काम करता त्या कामाचेर तोच जेव आमकां आशिर्वाद घालून दी. कितलेंच आमी आज काम चिंतलां जाल्यार आमच्या मतींत त्या कामाच्या वयर तोच देव आशिर्वाद घालून दी. जावं पुरो भुरगीं इस्कलाक वेतात, जावं पुरो तरणाटे कामाक वेतात, जावं पुरो आमच्या आवय बापूय घरा आसात, तांचेर आशिर्वाद घालून दी तोच जेव. कित्याक तो जावन आसा खरो देव, तो जावन आसा जिवंत देव. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी आमच्या बरोवरच्या दोळ्यान आमी सदांच ताका पळोवया, जावं परत सदांच ताका आयकोवया. देव आमकां बायबलांत पळोवंक मेळटा, देव आमकां बायबलांत आयकोंक मेळटा. खंडीत जावन आमी अल्तारीचेर दोळे गेल्ल्या वेळार आमी जेजूक पळयता. आमचे दोळे बायबलाचेर गेल्ल्या वेळार ताका आमी आयकता. तर आमचे दोळे सकाळीं उठल्या वेळार अल्तारीचेर कांचोवया आनी सकाळीं उठल्या वेळार बायबलाचेर आमी पळोवया. जेन्ना आमी देवाक पळयता तो आमकां पळयता. जेन्ना आमी ताचें उतर आयकता तो आमच्या उतराक कान दिता. खंडीत जावन, कित्याक सर्वेस्परू खरो देव, तो जिवंत देव आनी तो म्हजो देव आनी तुमचो देव. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाच्यानो, आतां आमी 4 टेस्टमनी आयकुया आनी आमचो भावार्थ त्याच जिवंत देवा लागीं कड करया. आमेन. हांव म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक शेतां. म्हजो न्हवरो फाटल्या 3 वर्सां सावन स्किनाच्या एलर्जीन कश्टाते आशिल्लो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेलें, ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी हर एक फावटी रिपीट करते आसले. आतां तो मस्त बरो आसा. ह्या खातीर धन्य देवाक आमी काळजांतून अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देव दराळ बापान आशिर्वादांनी बेसांव घालून दी म्हूण मागता. देव बरें करूं. प्रेज यू जिजस. म्हाका मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर देवाक हांव अर्गां दिता आनी साक्ष दिवंक कशी व्हरता. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा, म्हज्या धुवेन 10th बोर्ड एग्जामान बरे मार्क्स काडच्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. म्हाका मेळिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव सदां नीट रिपीट करनासली आनी देवान म्हज्या धुवेक बरे मार्क्स फावो केल्ल्याक हांव काळजांतून अर्गां दिता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा, सबार तेंप जावन आमी एक बरें फ्लॅट मेळच्या खातीर देवा लागीं मागोन आसले आनी सोदून आसले. तशेंच आमकां अजापी म्हणल्या बरी एक बरें फ्लॅट फावो जालें आनी अजापी म्हणल्या बरी ताका जाय परतें लोनूय फावो जालें. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या देवाक हांव काळजांतून अर्गां दिता. म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा, म्हज्या पुताक एक सबार तेंपातावन एक बरें काम नातल्लें. बऱ्या कामां मेळच्या खातीर आमी सदां नीत मागोन आसले आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन धाडिल्लें. लास्ट 1 वर्सा तावन आमी मागोन आसले कंटिन्युअस आनी ताका 3 म्हयन्या पयलीं देवान अजापी रितीन म्हणल्या बरी एका बऱ्या कंपनीन ताका काम फावो केलें. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या देवाक हांव काळजांतून अर्गां दिता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. हांव मँगलोर तावन प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक किडनी स्टोन जाल्लें आनी तो मस्त कश्टांत जालो. त्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन धाडलें मागोवंक. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां रिपीट करनासली. हांव ताका बरी भलायकी बेगीन जेजून फावो केली, त्या खातीर अर्गां दिता. तशेंच म्हजो नातू मस्त तापांत आशिल्लो. 104 सदां दिसताचो ताप देवानांतलो पान दिसता. सेम वर्ड ऑफ गॉड आमी कंटिन्यू तेरसा वेळार तशेंच हर एका टायम आसतना रिपीट करनच आसले. त्या भुरग्याक जेजून बरी भलायकी फावो केल्या. तशेंच साबार उपकार आमकां जेजून फावो केल्यात. त्या खातीर हांव जेजू काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक
आनी तांच्या पंगडाक आनी सर याजकांक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तांचें हें काम सगळ्या संवसारांत विस्तारून दी आनी सर लोक जेजू थंय फाटीं परतून दी म्हूण हांव मागतां. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर तावन म्हाका म्हज्या पुता लागीं ऑस्ट्रेलिया वचूंक आसलें. म्हज्या बऱ्या पयणा खातीर हांव मागून आसली. ब्रदरान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून हांव गेल्ली. तशेंच हांव बऱ्यान ऑस्ट्रेलिया पावून एक वर्स रावन बऱ्या आदारान म्हज्या घरा हांव फाटीं पावल्या. म्हज्या माय गांवाक बऱ्यान जेजून म्हाका फाटीं परतिल्ल्या खातीर हांव काळजांतान जेजूक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या पंगडाक तशेंच याजकांक बरी भलायकी जेजू फोव करून म्हूण मागतां. साबार उपकार म्हाका जेजून फोव केल्यात आनी साबार आणकी उपकार तो म्हाका फोव करतलो म्हूण हांव मागतां. थँक यू जीजस. थँक यू लॉर्ड. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. आमेन.